CCR TV, Channel of God's Love. सगळे आमच्या पळयणारांक आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळींत आमचो माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. 6 वर्सां फाटीं म्हळ्यार 17 ऑगस्टाची 2018 वर्सा आमी आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळीचो पयलो एपिसोड वितरायलो. आनी हे कार्यावळींत आमचो पयलो आमंत्रीत जावन आसलो फांकीवंत कोंकणी बरोवपी आनी बाल साहित्य राष्ट्रीय पुरस्कार विजेतो रायगांवचो विन्सीबाब क्वाद्रोस. आतां 6 वर्सां उपरांत आमकां आनीक एक फावट विन्सीबाब क्वाद्रोस हांकां आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळींत तुमचे मुखार हाडूंक खोस भोगता. आनी हाचें एकूच कारण म्हळ्यार हालींच जुलय 2024 वर्सा ताणें आपल्या जिविताची 60 वर्सां पुराय केली आनी त्या दिसा 10 कोंकणी पुस्तकां उजवाडाक हाडलीं. सगळीं मेळून आयज मेरेन ताची 60 कोंकणी पुस्तकां रोमी आनी देवनागरी लिपींत उजवाडाक आयल्यांत. कोंकणी साहित्यीक मळार विन्सीबाब क्वाद्रोस उमेदीचे पाखटे लावन वयर वयर उडत गेला आनी अशें करतना तांणी आपल्याक खूब पुरस्कार तशेंच नामणां जोडल्या. विन्सीबाब क्वाद्रोस, CCR TV स्टुडियोन आमचो तुका माये मोगाचो येवकार. नमस्कार, देव बरें करूं. विन्सीबाब, सुरवात करची म्हणल्यार हालींच तुमी तुमचो 60वो जल्म दीस मनयलो. व्हड खोशेची खबर ही. आनी हे खोशेच्या दिसा तुवें त्या दिसा 10 पुस्तकां तुमी उजवाडाक हाडलीं. जाल्यार ह्या 10 पुस्तकांचेर उजवाडाक जी तुमी हाडल्यात तांचेर थोडो उजवाड घालात. कोंकणी भाशेंत भुरग्यांचें साहित्य खूब कमी प्रमाणांत उजवाडा येता. हे खातीर हांवें चिंतलें म्हज्यान घडटा तें कित्याक करचें न्ही. हांव बाल साहित्य पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार जिखिल्लो मनीस तेन्ना म्हजी जबाबदारी आनीक आसा. हे जबाबदारीक ओळखून जाता तितलीं भुरग्यांचीं पुस्तकां एक सायडीन बरोवपाचो हांवें निर्णय घेतलो आनी ती खरें म्हणल्यार 10 न्हय 16 जावपाची. पूण कांय कारणाक लागून ती जावंक ना. पूण ती आतां डिसेंबर म्हणल्यार जातली. आतां तुमी म्हणलें 10च न्हय 10 पुस्तकां उजवाडाक आयलींत आनी तुमी म्हणटात 16 जावपाचीं आसलीं पूण कांय कारणांक लागून 6 फाटीं उरलीं. जाल्यार तुमच्या 60व्या जल्म दिसाक इतलीं पुस्तकां उजवाडाक हाडूंक ह्या पुस्तकांचो वावर तुमी केन्ना हातीन घेतलो? कारण कोंकणी साहित्यीक मळार तो तुमचो वावर वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंट्स आनी क्षेत्रांनी आसा. बरोवपांतूच न्हय, एक शिक्षकूय तूं कोंकणी विशयाचो राशोल सेमिनारींत. त्या शिवाय आनी कितलेच जबाबदाऱ्यो तुमच्या भुजार आसात. जाल्यार हीं पुस्तकां तुमच्या जल्म दिसाक उजवाडाक हाडपाक तुमी हो वावर केन्ना हातीन घेतलो? हो वावर आत्तां रोखडोच हातीन घेतलेलो न्ही. ह्यो ज्यो भुरग्यांच्यो काणयो आसा त्यो फाटलीं 7-8 वर्सां जालीं खंय ना खंय तरी छापून येताल्यो. मागीर आतां म्हाका आयती संद मेळ्ळी ती हेराल्डाच्या कोंकणी दायज पानाची. तातूंत म्हजी ल्हान भुरग्यां खातीर दर आयताराक एक काणी आसताली. कित्याक लागून भुरग्यां खातीर साहित्य दिवचें अशें आमी थारायलें. पूण गरज तशें आनी बरें दर्जेदार साहित्य ना आयिल्ल्यान ते काणयो हांवूच बरयतालो. सो त्यो काणयो आनीक हेर वेगळे वेगळे कडेन बरयताले ते काणयो गोंयचो पोरमोळ तातूंत चड म्हज्यो काणयो ह्यो भुरग्यांच्यो छापून आयल्यो. त्यो सगळ्यो एकठांय करून ही म्हजी 10 पुस्तकां सद्याक जाल्यांत आनी 6 पुस्तकां जावपाचीं आसात. तो ती वाटेर आसात, वाटेर आसात, छापखान्यान आसात, छापखान्यात आसात, छापखान्यात आसात. आतां तुमी म्हणलें भुरग्यां खातीर तुमी बाल साहित्य, चिल्ड्रन्स लिटरेचर इन अदर वर्ड्स, एम आय रायट? हय. सो जाल्यार
आमची भुरगीं खरेंच हें साहित्य वाचतात गय आनी तांची आवय बापूय तांकां कोंकणींतल्यान जें कितें येता छापोवन भुरग्या खातीर हें वाचपाक आवय बापूय उत्तेजन दितात एनकरेजमेंट दितात. हें तुका हांव एग्जॅक्टली सांगूंक नकळो, पूण दालगाद कोंकणी अकादमींत हांव पदाधिकारी आसतना आमी वेगळे वेगळे जाग्यांचेर पुस्तक प्रदर्शनां करताले. तेन्ना भुरग्यांची पुस्तकां आवय बापूय काडून व्हरतालो हां हें हांवें पळयलां. ओके. आनीक दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार म्हजी हांवें जितलीं पुस्तकां छापल्यांत ती पुस्तकां घरा कडेन पडून नात, खंय ना खंय तरी ती गेल्यांत. आतां कितलीं वाचले, कित्याक आमच्या कोंकणी वाचकांक रिस्पॉन्स दिवपाचो ओ रिएक्शन दिवपाचो ओ फिडबॅक दिवपाची संवय ना, तो कल्चरूच ना त्या खातीर तें कळना. पूण म्हजी पुस्तकां घरा कडेन पडलेलीं ना. म्हणटच दुसऱ्या उतरांनी जें कितें तुवें छापून हाडलां तें लोकांच्या हातीन खंय पडलें, ना खंय तरी गेलां. तो तांकां विक्री आसा. वय वय अशें जाल्यार तुमी तुमच्या पुस्तकांची, सर्वय पुस्तकांची आनी खास करून बाल साहित्य पुस्तकांची विक्री कशे तरेन करतात? हाऊ डू यू मार्केट? आतां मार्केटिंगाचो, कोंकणी म्हळ्यार मार्केटिंगाचो हो एक व्हड प्रश्न आसा. कित्याक आमचे कडेन कोंकणीचीच पुस्तकां विकपी दुकानां नात, बूक सेलर्स नात. तरी आसतना आतां हीं पुस्तकां छापूंक म्हाका एड्स प्रिंटर्स, आमी ताका मागीर नांव दिलें एड्स पब्लिकेशन, हाचो धनी मेल्विन फेर्नांडीस हाणें खूब उर्बा दिली. खरें म्हणल्यार एक बारोबर इतलीं पुस्तकां छापप हें खंयच्याय बरोवप्याक परवडपाचें न्ही. पूण ताणें म्हजी कपस्ताद पळोवन वो कुवेत पळोवन तूं काड, आपूण तुज्या फाटल्यान आसा अशें ताणें म्हाका उत्तेजन दिल्या उपरांत हांवें तीं पुस्तकां काडपाचें चिंतलें. आनी आतां इतलीं पुस्तकां सांगाताक आयल्यांक म्हणटकच तीं कशीं मार्केटांत वयतलीं, बाजारांत पावतलीं, तो एक व्हडलो प्रश्न आसा. म्हूण आमी दोगांयनी चिंतलां, मेल्विनान आनी हांवें, आमी एक मार्केटींग स्ट्रॅटजी तयार करपाक आनी गरज जाल्यार एक मार्केटिंगाचो मनीस अपॉयंट करपाची आमची येवजण आसा. कोणूय जर मार्केटींग करूंक, पुस्तकां मार्केटींग करूंक फुडें सरता जाल्यार आमचो ताका तेंको आसा. सद्याक पयले सुवातेर आमकां ब्रॉडवे पेन्जीम हांणी बरो प्रतिसाद दिला आनी तांणी म्हज्या ह्या 10 पुस्तकांचे 100 प्रती आपणे व्हेल्यात. ओके, सगळ्या पुस्तकांच्यो. सगळ्या पुस्तकांचे 100 प्रती तुका व्हेल्यात. अशें दिसना ज्या जाग्यार आमची पुस्तकाची शॉपां आसतात विकपाची, लायक दिस ब्रॉडवे सारकें, तांणी एक सेपरेट सेक्शन करपाक जाय चिल्ड्रन लिटरेचर इन कोंकणी म्हणून? आमी ताका प्रस्ताव दिला. आमी गरज जाल्यार तुका एक आल्मार पसून दिता आनी थंय आमची Separate पुस्तकां section. सेपरेट सेक्शन आमकां इल्लोसो जागो दी. कोणाची भितर सरता ताची नदर ती पडची. आनी ही कोंकणीची पुस्तकां देवनागरीची आसूं रोमीची आसूं चक्क करून दिश्टी पडोंक जाय अशें. आतांच तुमी सांगलें की तुमकां एड्स प्रिंटराचे दोनी मेल्विन आनी खूब प्रतिसाद दिला, उत्तेजन दिलां की बाल साहित्याक फुडें व्हरया, आनी तांणी खास करून एड्स पब्लिकेशन सुरू केलां हय ह्या तुज्या पुस्तकां खातीर, अशें न्हय? हय एम आय रायट? हय. बाल साहित्यच न्ही, आतां तो सगळे publishing पुस्तकां करपाचें पब्लिशींग करूंक तयार. अंडर एड्स पब्लिकेशन एड्स पब्लिकेशन. जाल्यार तुका दिसना विन्सी बाब, आमी आमचे रोमी लिपींतले बरोवपी बाल साहित्या कडेन येवपाक, बाल साहित्याक हात लावपाक, तातूंत कितें तरी रचून हाडपाक मातशे फाटीं पडटात म्हणून? आनी हाचें कारण कितें जायत? आमच्या बरोवप्यांनी डेडिकेशन दिवपाक जाय, सातत्य दिवपाक जाय. बरोवप सातत्यान जर रचलें जाल्यार तें खंय ना खंय तरी एकठांय जाता आनी ताची पुस्तकां आपुणूच तयार जातात. आतां मेल्विन म्हाका सांगता, अशीं जो कोण जर सातत्यान बरयत आसता ताका मुखार हाडपाची जबाबदारी आपूण घेता म्हूण. सो तो इतलो फुडें आयला कोंकणी खातीर. हय, रोमी पुस्तकां छापपाची जबाबदारी तो घेता. तेजे प्रिंटींग प्रेस आसलेल्यान ताका घडये ती एडवांटेज जाता आसतली. आनीक ताणें म्हाका सांगलां एड्स पब्लिकेशनाचे तर्फेन आमी पुस्तकांक प्रोत्साहन दिवया म्हूण. आतां विन्सी बाब, बाल साहित्याक कडेक दवरून तुज्या सगळ्या पुस्तकांचेर आयज मेरेन तुमची 60 जीं पुस्तकां आयिल्ल्यांत,
ती तुम्ही कशे तरेन वांटून घालतात? तुमची देवनागरीनूय तुम्ही छापतात, रोमी लिपींतूय छापतात, जाल्यार ह्या 10 पुस्तकांच्या 4 दीस आदीं हें पुस्तक हांवें छापलें. प्रेमानंद ए लोटलीकर, लोटलीकर. थॉट्स विजन एक्शन, विचार नोदर आनी कोरणी. हें पुस्तक 4 दीस आदीं, ह्या 10 पुस्तकांच्या 4 दीस आदीं हें पुस्तक हांवें छापलें. हें पुस्तक आनी हीं 10 पुस्तकां धरून म्हजो जल्म 1964 वर्सा म्हणजे 1964 वर्साक त्या दिसाक म्हणजे 64 पुस्तकां जातात खरें म्हणल्यार. आय सी. सो एवरेज काडूंक गेल्यार वर्साक एक पुस्तक पडलें आतां तुजें. वय ल्हानांतल्यान जल्माच्या आतां म्हणल्यार दिसासान. वर्साक एक पुस्तक अशें धर, हय अशें पडलें. अशें धर. हें जाल्यार एक म्हाका दिसता एक एके तरेचें विस्मितूच तशें. इतलें डेडिकेशन दिवन, इतलें कमिटमेंट दिवन तुमचे भितर अशें कितें आसा विन्सी बाब जें तरणाटी बरोवप्यांक, नव्या बरोवप्यांक तुमच्यान तुजे उदोरी उत्तेजन दिवंक जाता? कशे तरेन दिसाचो वेळ वांटून घालचो जांकां खरेंच गूण आसा बरोवपाचो? हांव नोकरी करतालो. म्हजी नोकरी घरा कडल्यान 1 किलोमिटर पयस आसली. अकस्मात कंपनीन निर्णय घेतलो आनी आमची कंपनी सांग्यार गेली 35 किलोमिटर्स पयस. ती 35 किलोमिटर्स वतच म्हजी 8 वरांची वो 8:30 9 वरांची ड्युटी 12 वरां जावपाक लागली. आनी त्या 12 वरां मनशाच्या जिवितांत जर नोकरेक दिली जाल्यार म्हाका कितली वरां उरतली. अशें करून हांवें 3 वर्सां थंय काडलीं आनी मागीर हांवें चिंतलें एक तरी हांवें दुडू कमोवपाचें ना जाल्यार साहित्यांत भितर सरपाचें. आतां साहित्यांत भितर सरपाचें आनी नोकरी सोडून म्हजे भुरगे नोकरेक लागूंक नासले. कितें करपाचें हो निर्णय हांवें घेतां खूब मनाक कश्ट दिले आनीक एक दीस थारायलें हांव नोकरी सोडटलों आनीक साहित्यांत भितर सरतलों. तेन्नाच्यान म्हाका खूब वेळ मेळूंक लागलो आनी त्या वेळाचो हांवें खूब म्हणल्यार खूब फायदो काडलो. म्हजें नोकरी सोडीत जावन म्हजें वेळापत्रक अशें हांव सकाळीं 7 उठ्ठा. पयलें इगर्जेंत मिसाक वयता. 7:30 मीस 8 सवा 8 म्हणल्यार तें जालें. म्हजो कार्यक्रम कसो आसता, सोमाराक म्हाका दर सुमनाक ऑर्डेच्या इश्टा खातीर एक लेख बरोवपाक जाय. हांवें ती बागेंतली फुलां म्हूण एक सिरीज तयार केल्या. सोमाराक पयल्या आदेसाक हो लेख थंय वचोंकूच जाय. मागीर मंगळाराक म्हाका भांगरभूंय खातीर रोमी लिपींतल्या पुस्तकांचो विमर्श करूंक जाय. ते खातीर हांव आयताराक तयारेक लागता. सोमाराक तें हांव कोत्ता आनी मंगळाराक सकाळचें मिसाक जावन येतूच हांव पयलें काम तें हातींत घेता तें लिपयांतर करपाचें. हांव सुरवातेक रोमीन बरयतां मागीर लिपयांतर करता. सो दनपार म्हणल्यार तें म्हाका धाडूंक जाय. बुधवार कोंकणी दायज तयार करपाची तयारी. बुधवार एक दिसान जायना आर्टिकल सगळीं काडून हांव म्हजे त्या वर्ड फायलीन घालता आनी ब्रेस्तार म्हणल्यार तें हांव थाऱ्यार घालता. सो ब्रेस्तार रात म्हणल्यार तें म्हाका प्रेसांत धाडूंक जाय. शुक्रार सोनवार हे 2 दीस म्हजे कडेन फ्री आसता मातशें. आयतार येतकूच हांव पयलें कोंकणी दायज पान पळयतां. ओके सॅटिस्फायड. सोनवाराक राती कडेन पुत्तून मागीर सोनवारा राती कडेन वा शुक्रारा राती कडेन तें म्हाका प्रूफ रिडींग करपाक जें आसता कोंकणी दायज. मागीर आयताराक हांव मातशें रिलॅक्स आसता. पूण म्हजें एडिटोरियल बरोवपाचें मनांत चिंतना हांव घुंवळयत आसता. म्हजो एक आर्टिकल आसता सुपीक विचार म्हूण तो बरोवपाचो हांव घुंवळयत आसता. हांव केन्नाच एक आर्टिकल कितेंय कसलेंय एक पाटी बरयलें आनी तें काबार जालें अशें हांव केन्ना धरना. 2 पाटी 3 पाटी गरज पडल्यार 10 पाटी पासून वाचता. केन्नाय तो एक पाटी म्हज्या मना सारकें जायना तो विशय तसोच उरता मागीर हांव दुसरें घेता. काणी बरयता आसतना तर म्हजी तकलीच खूब फोडटा. काणी एक पाटी काबारूच जायना. बरना सारकें जर ताका एंडींग मेळोंक ना वो तेचो गाबो आसा तो सारको जायना जाल्यार ती काणी म्हयन्याचे म्हयने पडून उरता.
थोड्यो काणयो रोखडेच जातात. मागीर हे अशें सुमाराची कार्यावळ जाता जाता म्हाका गुलाबा खातीर लेख बरोवपाचो आसता. तो 15 तारखेच्या आदीं बरोवंक जाय. हालीं हांव जराल सब्जेक्टाचेर विशय घेवन बरयतालो, पण हालींच्या 5-6 म्हयने जाले हांव व्याकरणीक नदरेंतल्यान गुलाबाक लेख बरयतां. त्या खातीर म्हाका इल्लोसो वेगळो अभ्यास करचो पडटा. 20 तारीख म्हणल्यार म्हाका दर म्हयन्याची रोटी खातीर आर्टिकल करूंक जाय. तो हांव कोत्ता. हे रुटीन काम करता आसतना म्हजी फायल जी आसा पळय, फायली एकेका पेपराची म्हण वा मासिकाची नेमाळ्याची त्यो बरोवत आसता. हे शिवाय हांव आतां डॉक्टर एडवर्ड दिलिमा, मागीर फादर आंतोन पेरेर आनी ब्राझीन सुवारीस हांच्यो ओपारी एकठांय करता. म्हणल्यार म्हाका जाय त्यो तितूंतले काडटा. त्या शिवाय इंटरनेट गुगल हितूंतल्यान म्हाका ज्यो म्हणण्यो येतात त्यो म्हणण्यो हांव कोंकणींतल्यान ट्रान्सलेट करून घेता आनी तांचो एक संग्रह करपाचो आसा म्हाका. रोमी कोंकणी, देवनागरी कोंकणी आनी इंग्लीश हे तिनूय भासांनी कोंकणी म्हणण्यो आनी ओपारी हें पुस्तक म्हजें मुखा वयल्या 1 वर्सा वा 2 वर्साक येवपाचें आसा. आतां तुमी आमकां आख्ख्या साताळ्याची तुमची साहित्या बाबतीन फडणीशी आनी आख्खो प्लॅन दिलो, जाल्यार हातूंत फॅमिली लायफ आनी सोशल लायफ खंय फिट जाता? सोशल लायफा कडल्यान हांव मातशें पयस रावलां. कित्याक लागून? फॅमिली लायफ फॅमिलीक दिवचेंच पडटा. फॅमिली लायफा कडल्यान म्हाका कुशीन सोरोंक मेळना. म्हजी फार्मासी आसा. फार्मासी म्हजो धाकटो पूत पळयता आनीक एक नोकरी करता, एकले चेडवाक दवरला आसा. आनी गोरकान म्हाका आनीक फार्मासीक दोगांयकूय सपोर्ट करता. फार्मासीचें वखदां हाडपाचीं आसता तेन्ना वखदां हाडपा खातीर म्हाका सुमनाक 2 फावटी अशें तशें भायर सरचें पडटा. हेर वखदां फार्मासी कडेन येता. हांव जेन्ना भायर सरतां तेन्ना कांय गजाल्यो हांव त्या टायमार दवरतां. बाजारांतल्यान मडगांव कितें हाडूंक जाय तें सगळें प्लॅनिंग, पयशे काडपाक जाय जाल्यार त्या वेळा भितर तें जावपाक जाय. स्पेशल म्हाका एक काम करपा खातीर हांव मडगांव केन्ना वचना. आनी आतां दालगाद कोंकणी अकादेमींतलो अध्यक्ष पदा वयल्यान हांव देंवलेल्याक पणजे येता आसतना बी हांव तशेंच करता. एक 4-5 कामां बरोवन हाडटा येता आसतना. हें करपाक जाय, तें करपाक जाय. थोडीं जातात, सगळीं जायना. मागीर तें दुसरे फावटी प्लॅन करचें पडटा. सो असो टायम स्लॉट हांव हें करता. आनीक म्हाका टायम वेस्ट करपाची केन्ना संवय ना. बेश्टी चाकाटां मारीत बसपाची म्हाका संवय ना. म्हणटच एके तरेची शिस्त आसा तुमच्या जिवितांत. ही शिस्त आनी डिसिप्लीन तूं सांबाळटा देखून तूं इतलें एचीव करूंक पावला, अशें न्ही? हे शिस्ती भितर गोरकांनीचो बरो तेंको मेळटा म्हाका. कसो सांगता. आतां हांवें तुका म्हणलें कितें, हांव पयलीं मिसाक वयतां. मिसाक वयतकच म्हाका तें सकाळचें काम आसता पळय तें जर तो विचार म्हजो मातसो चड सेन्सिटीव आसलो, संवेदनशील आसलो, आवड आसलो जाल्यार हांव मिसाक येवन रोखडोच लॅपटॉपाचेर बसतां. तेन्ना म्हजी गोरकान च्या म्हाका बेडाचेर हाडून दिता. म्हणल्यार म्हज्या लॅपटॉपा कडेन हाडून खरें नशीबवंत लेखक तूं विन्सी बाब. च्या तुज्या मेजार हाडून दिता आनी ब्रेकफास्ट. सामकी. दुसरें म्हणल्यार आमी जाणा ते भाशेन इतलें करून तोरूय तूं इगोचेन एकदम लागशिल्ल्यान सामील आसाय. देव संदेशकारूय न्ही तूं? आतां सद्याक म्हाका ब्रेक आसा. ब्रेक आसा? हांवें 22 वर्सां देव संदेशकार म्हूण वावर पळयलो. फाटलीं 5 वर्सां हांव मॉडरेटर म्हूण आसलो, PPC मॉडरेटर म्हूण आसलो. त्या शिवाय इगोर्चीच्यो जायत्यो जबाबदारी हांवें हाताळल्या. पूण आतां सद्याक हांव ब्रेक आसा. ओके. आतां 64 पुस्तकां तुमी म्हणलीं जाल्यार ह्या पुस्तकांतलीं कितलीं पुस्तकां देवनागरींतल्यान छापून आयल्यान लिपींत आनी कितलीं पुस्तकां रोमी लिपींत छापून हाडल्यात? ह्या 64 पुस्तकांतलीं 40 पुस्तकां रोमीन आसा आनी 17 पुस्तकां देवनागरीन आसा. ह्या 40 पुस्तकांतलीं रोमीन कादंबऱ्यो कितल्यो आसात? कादंबरी एकूच रोमी लिपींतली, पूण भुरग्यांच्यो 2 कादंबरी आसा.
सगळे मिळून 3 जाल्यो. 3 कादंबरी आसा. ते तिना मदीं मागीर एक ती रोमियन देवनागरीन आसा, म्हणल्यार तिनांनी प्लस. ओके. आनीक म्हज्यो कादंबरी तश्यो आतां एक कादंबरीक हांवें आवटलायन दिवन दवरल्या. हांव काजाराचेर एक कादंबरी बरोवंक आहा. काजार. तर काजार आतां तूं जाणा काजारां रोखडीच कशी मोडटा ती. आनी हांवें कितलें पळयलां, एक दीस जावंक ना व्हंकल आपल्या घरा गेल्ली ती परतून येवंकूच ना. अशें पासून काजार हांवें अणभवला. ते सगळे अणभव दवरून हांवें 70-80 वर्सां कडेन पावलेलें जोडपें पळयलां. सो हेतून कितें फरक आसा हो म्हाका समज इल्लो इल्लो दिवंक जाय. हे खातीर सोदवावर पुस्तक तें लागतलो. हांवें एक्चुली काजारां अशें डॉक्युमेंटेशन टायप करून केलें, पूण म्हाका दोगतीक बरे साहित्यिकांनी एडवायस केलो, तूं डॉक्युमेंटेशन टायप कर नाका, इल्लो असो तितून रिसर्च वर्क कर, सोदवावर कर आनी ती सोदवावराची कादंबरी जावं दी म्हूण. सो तेका लागून ती उरल्या. आतां एक तुमचें पुस्तक आयलेलें, कोतांचो झेलो, धुवळ. ह्या पुस्तकाक तुमकां कोंकणी गोवा कोंकणी गोवा अकादमी कोंकणी अकॅडमीचो पुरस्कार फावलो. पुरस्कार फावो जाला. हाचेर थोडो थोडक्यात उजवाड घालूंक शकतात. हातूंत कितल्यो कोता आसल्यो आनी विशय तुवें खंयचे तेतूंत काडले? हांव मुद्दम सांगूंक सोदता आनीक आमच्या रोमी लिपींतल्या बरोवप्यांक सांगूंक सोदता. हें म्हजें पुस्तक रोमी लिपींतलें. गोवा कोंकणी अकादमी जेन्ना पुरस्काराक पुस्तकां वेंचून काडटा तेन्ना देवनागरी आनी रोमी सांगताक परीक्षण करता. आनी ह्या दोनी लिपयांच्या परीक्षणा भितर ह्या पुस्तकाक प्रायज मेळ्ळा. आनी ह्यो काणयो पयल्यो हांवें बिंब मासिकाचेर छापून आयिल्ल्यो. जेन्ना त्यो आयिल्ल्यो तेन्ना म्हाका जायत्या जाणांनी तांचेर इल्लो इल्लो आपणालो रिव्यू दिल्लो. ही काणी अशी, ती काणी तशी, आनी त्यो चरित्रात्मक काणी त्यो. तातूंत जायत्यो काणयो आसा ज्यो मनशाचें जिवीत प्रेजेंट करता. ह्या खातीर घडये त्यो काणयो आवडल्याच आसतल्यो वाचप्याक, परीक्षण करतल्याक. आतां त्यो देवनागरीन जावपाच्यो आसा, कन्नड लिपींतूय त्यो वचपाच्यो आसा, ओंकार जातल्यो, लिप्यांतर जातल्यो. लिप्यांतर जातल्यो. आनी पूण आतां मेरेन तुमचीं आदलीं पुस्तकां कांय लिप्यांतर जावंक जाल्यांत? म्हजी हांवेंच केल्ली. हांवूच करतालो. देवनागरी रोमी हांवूच करतालो. ओके. पूण आतां कन्नड लिपींत वल्ली क्वाद्रूस जो मुंबय रावता, आतां पुण्या रावता, तांणी सांगलां आपूण तें करता म्हूण. तेजे भायर दुसरें आमी ती डिजिटल काणयो करूंक केल्या. म्हळ्यार एक काणी एक युट्यूबाचेर वयतली ओके. डिजिटलायज जावन. डिजिटल फॉर्मॅट घेवन. हय. आनी हेचें देवनागरी लिपयांतर हांवूच करतलो. ओके. विन्सीबाब, राष्ट्रीक मोळा वेलो एक साहित्यक जाल्ल्यान आनी हे नोदरेन पळयल्यार तुमचे मुखार आयज व्हडलें आव्हान कितें उबें आसा, खास करून रोमी लिपींतल्या कोंकणी विशीं? हांव रोमी लिपींतल्या बरोवप्यांक उमेद आनी उर्बा दिता एक तरी पुस्तक तांचें येवचें म्हूण. म्हज्या नदरे मुखार आजुनूय कितलेशे बरोवपी आसात जे बरयता सातत्यान, पूण तांचें एकूय पुस्तक येवंक ना. तांकां म्हजी सदांच विनंती आसा, तुमी पयलें एक तरी पुस्तक तुमी काडात आनी तुमी नोंद जायात बरोवपी म्हूण. जो मेरेन एक बरोवप्याचें पुस्तक येना तो मेरेन बरोवपी म्हूण नोंद जायना. अशें जायत्या जाणांनी म्हजें आयकून पुस्तकां काडल्यांत. थोडे आज कोत्ता फाल्यां कोत्ता म्हूण आसात आजून पासून, आनी हांव तांचे फाटीक लागत आसा. ही एक गजाल. दुसरी गजाल, रोमी लिपींतलें साहित्य जाच्यान जाता तांणी तें देवनागरीन व्हरचें वो दुसरे भाशेन ट्रान्सलेट करचें, इंग्लीश भाशेन ट्रान्सलेट करचें. म्हजी एक काणी कन्नड भाशेंत ट्रान्सलेट जाल्या आनी ती एका पुस्तकांत आसपावल्या. हे शिवाय म्हज्यो कांय काणयो इंग्लिशीन ट्रान्सलेट जाल्यात. आनीक एक हांवें म्हजें पुस्तक हिंदी भाशेंत ट्रान्सलेट करपाक दिल्लें आसा, पूण तो म्हणटा जालां, पूण आजून म्हज्या हातींत पडोंक ना. आनीक एक म्हजें पुस्तक आसा, हे साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळेलें जादूचें पेटूल, हें मराठींत करपाक घेतलेलें आसा. तेचोय प्रोग्रेस म्हळ्यार विकास खंय पावलो तो नकळो. आनीक हांव चुकना जाल्यार
तुमकां एक हांवें विनंती केल्ली आनी तुमी तें करून दवरलां, पूण तेजे फायनल निमाणे संस्कार करपाचे उरल्यात. ह्या शिवाय म्हजें तुरो पुस्तक आहा तें मराठी भाशेंत ऑलरेडी ट्रान्सलेट जालां आनी तें फक्त विमोचना खातीर रावता अशें दिसता म्हाका. ओके. आतां एट प्रेझंट सद्याक तरी साहित्यीक मळार कसलो प्रकल्प तुमच्या हातीन आसा? एका पंडिताचें मृत्यूपत्र हें मूळ तामील पुस्तक मराठी भाशेंत मदली भास म्हूण हांवें घेतल्या आनी ताचो हांव अणकार करतां. आनीक ह्या म्हयन्याक तें हांवें सबमीट करूंक जाय अशी म्हाका विनवणी आसा आनी तो वावर चालू आसा. त्या शिवाय तुमकां सांगलां हांवें ओपारी आनी मुंडी हांचें पुस्तक तें आनी सायड बाय सायड. आनीक दालगाद कोंकणी अकादमीन वावर दिल्लो ताचें एक रोमी इंग्लीश आनी रोमी कोंकणी शब्दकोश शब्दकोश. हो बरो 500-600 पानांचो हे शब्दकोश 3 मोठे प्रकल्प आतां सद्याक तुमच्या हातीन हातीन आसा. आसात. विन्सी बाब, एक पर्सनल क्वेश्चन, प्रश्न. जरी तर तुमी बरोवपी जावंक नासले जाल्यार दुसरी कसली वेवसाय आपणावपाचे? आतां हो तुजो बरोवपूच फूल टायम वेवसाय जाला. म्हाका तुमी बरोवपी इतल्याच हेचेर पळयला, पूण हांव म्हज्या जिवितांत ल्हानपणांत खूब कश्टवलो खरें म्हणल्यार. आनीक कितें करचें हें एक्झॅक्टली समजून आसलेल्यान घोडे हांवूय चुकलो आसतलो. हांव कोणाक दुसऱ्याक ब्लेम दिना. हांव पॉलिटॅक्नीक इंजिनियरींग जॉयन जाल्लो आनी पयले थोडे तेंप गेलो, पूण मागीर हांव फाटीं सरलो. कित्याक लागून तेन्ना भुरगो खबर ना कितें जालें तें. आनी कॅरियर गायडन्सूय घोडेक तितलें नासलें जायत. जावं शकता. पूण एक तरी म्हायती कोणाक आसची ना की ना. यू हॅड अ टॅक्निकल एप्टिट्यूड आनी तूं पॉलिटॅक्नीक जॉयन जाल्लो. मॅकानिकल इंजिनियरिंगाक जॉयन जाल्लो हांव. आय सी. मागीर हें जालें एक. दुसरी लिपलेली गजाल सांगता. सो द लॉस ऑफ इंजिनियरींग इज द गेन ऑफ कोंकणी लिटरेचर अशें म्हणूंक जाता आमच्यान. अशें म्हणूंक जाता. ना मागीर आनीक आहा पळय. हांव LLB करूंक जॉयन जालो. फर्स्ट इयर LLB केलें हांवें आनी एग्जाम दिवपाच्या टायमार म्हजें मातशें हाल्लें आनीक मागीर तें हांवें सोडून दिलें. नाजाल्यार LLB जातालें तेन्ना 2 वर्सांची LLB 2 वर्सांनी तुका डिग्री मेळटाली आनी तुका प्रॅक्टीस करूंक जाय जाल्यार तुवें 3रे वर्स करूंक जाय आसलें. हें म्हजें चुकलें अशें म्हाका दिसता. LLB केल्यार म्हाका साहित्याच्या हितून भितर खूब आनीक वाव मेळटा आसलो. आनीक वाव मेळपाचो. हय. विन्सी बाब, आतां कोंकणी मळार तुमची फुडली वाटचाल कितें? ते 3 प्रोजेक्ट सोडले जाल्यार आनीक तुजें फुडलें विजन कितें? हांव जाणा तुमी एक बरे लांब दिश्ट आशिल्ले विजनरी कशे. फुडली वाटचाल कितें? मेल्विन कोंकणी फर्नांडीस न्हय फकत तुजेच एक बरोवपी कसो इम्प्रुवमेंट करपाक, पूण ओवरऑल कोंकणी साहित्याचें, हेर कोंकणी बरोवप्याचें आनी रोमी कोंकणीचें. मेल्विन फर्नांडीसान म्हजे फाटीर हात दवरला. ताच्या आदारान पयलीं हांव काम करूंक सोदता तें म्हजें जितलें आतां पेंडींग म्हणल्यार फायल्यो ज्यो आतां नेमाळ्याक आनी कोणाक कोणाक बरोवन पडून आसात त्यो फायल्यो सगळ्यो आतां सुदोळ करूंक सोदता एक सायडीन. दुसरे सायडीन तेणेंच म्हाका सांगलां की कोंकणी बरोवप्याक आमी वयर काडया. सो आतां कोंकणी बरोवप्यांचो प्रश्न आहा. तुमकां वयर सरोंक जाय जाल्यार तुमी आमचे फुड्यांत येवचें. आमी सोदताच पूण येवचें. अशीं मेल्विनाच्या थ्रू हांवें पुस्तकां छापल्या. एक म्हणल्यार तो काणकोणचो मान्युएल फर्नांडीस म्हूण आलींच 2-3 म्हयने आदीं तेजें पुस्तक आमी एड्स पब्लिकेशनच्या थ्रू छापलां. आनीक आतां आनीक एक आसा पूण ताका आजून आमचें डिलिंग्स जालना. रोमी लिपींतलेंच कथा पुस्तक डील जालना पूण तेंय चड करून जातलें. विन्सी बाब, आतां लेटस्ट समजुया खबर जेन्ना एड्स पब्लिकेशन तुमच्या म्हऱ्यान आयलो आनी सांगातान वावरोंक तुका उत्तेजन दिलें, पूण हाचे पयलीं जीं पुस्तकां आयल्यान चडशीं तुमी तुमचो दुडू खर्चून बोल्सांतलो. ना, सगळींच पुस्तकां म्हज्या दुडवांची जावंक ना. म्हाका थोडी तरी जाल्यांत. हय, म्हाका मायकल ग्रेशियसान 2 पुस्तकां छापूंक आदार दिलो. दालगाद कोंकणी अकादमीन म्हजी कांय पुस्तकां छापलीं.
आनीक मागीर म्हजीं पुस्तकां उजवाडावपा खातीर आमी स्नोज अकादमी वा स्नोज प्रकाशन स्थापन केली. स्थापना केली. स्थापना केली. जाल्यार हो जो दुडू तुमी मोडला खोर्चिला कोंकणी लिटरेचरा खातीर तो देसपेस बरो आयला की तुमी आजून ना, तुका हांवें आदींच सांगलां पळय, म्हजीं पुस्तकां घरा कडेन पडोन नात म्हूण. फक्त आतां पडून आहा ती पळय आतां दर एका पुस्तकाचे 500 कॉपीज काडल्या. ते 100 तेका दिल्या म्हणजे आनी 300 350 पुस्तकां आतां आहा ती मागीर खंय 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 वयतली. पूण हांव पुस्तकां छापून लॉसांत ना. ओके. आमचो वेळ सोंपत आयला विंचीबाब. एक निमणो प्रश्न तुमकां. कोंकणी साहित्यीक मळार जे आयज मेरेन गंभीर साहित्यीक आसात न्ही आनी तांचे आंगान कितें आसा मनान आसा आनी तें तांच्यान लिखणेंतल्यान पुस्तकाच्या रुपान हाडूंक जाता, तांकां तुमचो संदेश आनी सल्लो कितें? एक मालगडो बरोवपी हे नदरेन. विन्सी क्वाद्रूस घडपा खातीर असो पुस्तकां बरयलीं आनी तेजी मार्केटांत गेलीं छापलीं असो घडोंक ना. विन्सी क्वाद्रूसान घडपा खातीर खूब म्हळ्यार खूब वाचलें. हें वाचता वाचता तूं कसो बरयता, तो कसो बरयता, तो कसो बरयता हें सगळें हांवें नियाळ्ळां. आनीक ह्या सगळ्या बरोवप्यांचो एक निश्कर्श म्हजो की बरोवप्या भितर तांक आसता, पूण ते आपणाली तांक गरज थंय घालना आनी तें साहित्य म्हणल्यार अशें एक टायमपास अशें धरता. हांव साहित्य म्हणल्यार गंभीरतायेन घेता आनी म्हजें एक सल्लो आतां, दुसरे भासांतलीं पुस्तकां वाचा. दुसरे भासांतलीं पुस्तकां अणकार करपाचो ट्राय करा. दुसरे भाशेंतलें जर अणकार करपाची संद घेतली जाल्यार दुसरे भाशेंत कसले कसले त्या बरोवप्याक त्रास पडटा ते आपणें अणभवूंक जाय. आनी ते जेन्ना अणभवता तेन्ना तूं मागीर आपली लेखणी सुदारता. ते लेखणेंतल्यान जें तुजें साहित्य निर्माण जाता तें साहित्य गंभीर साहित्य आसता आनी तें लोकांक आकर्शीत करपाचें साहित्य आसता. हांव म्हजें व्हडपण म्हूण सांगना तुका, पूण पुरस्कार कोणाक मेळटा? थोडे म्हणटा पुरस्कार आदींच फिक्स केल्ले आसता. तशें आसना. पुरस्कारा खातीर कांय नॉर्म्स बरोवप्यान सांबाळपाक जाय आसता. त्या खातीर पुरस्कार प्राप्त पुस्तकां वाचूंक जाय. आज आमकां इतली बरी संद आसा. कोंकणी भाशेक मातशें देवनागरीन वाचची पडटा ती. कोंकणी भाशेंत दर वर्साक साहित्य अकादमी पुरस्कार दिता. ते साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेत्याची जायतीं साहित्याची पुस्तकां उजवाडाक आयिल्लीं आसता. तीं वाचचीं. साहित्य अकादमीचे पुरस्कार जिखलेलें पुस्तक धरून तांचें हेर साहित्य वाचचें. तातूंत तूं बरोवप्याक वळखूंक पावता आनी तूं जेन्ना बरोवप्याक वळखूंक पावता तेन्ना तो बरोवपी तुजे भितर येता आनी तो बरोवपी तुका उत्साहीत करता, प्रेरीत करता साहित्य कशें बरोवचें तें. आनी मागीर पुस्तक आपुणूच पुरस्काराक पात्र जाता. देव बरें करूं विन्सी बाब. तुमी खास वेळ काडून आमच्या स्टुडियोन आयलेत. इतली बरी आमचे वांगडा भासाभास केली आनी एक बरो सल्लो आनी मार्गदर्शन संदेश नव्या बरोवप्यांक दिलो. देव बरें करूं डेनियल बाब. परतून एक फावट म्हाका तुमीच मुलाखतीक आपयलो आनी देव बरें करूं म्हणटा CCR टीव्हीक आनी CCR टीव्ही पळयणाऱ्यांक तुमचे वरवीं म्हज्या पुस्तकाची, म्हज्या साहित्याची जायत्या थरांनी वळख मेळटा. आनीक आयज हांवें हांगासर थोडीशीं पुस्तकां हाडलेलीं भुरग्यां साहित्याची. ती पुस्तकां तुमचे नदरेक येतलींच. तुमी ती वाचची. होच म्हजो पळोवप्याक सल्लो. देव बरें करूं. जशें विन्सी बाबान सांगलां आनी आमची कोंकणी भाशेन एक म्हण आसा, जांकोन जांकोन हूंय गांवकार जावचो आनी वाचून वाचून बरोवपी जावचो. सो ज्या बरोवप्या कडेन वाचप ना आनी गंभीरतायेन वाचप ना ताचे कडेन व्हड बरोवपी जावपाक ताच्या आंगान सपनां येवंक फावनात. वाचून वाचून बरो बरोवपी जावपाक जाय हेंच विन्सी बाबान सांगलां. आनी बऱ्या साहित्यिकांचें वाचप करचें आनी तुमचें वाचप फुडें वचचें, बरोवप फुडें वचचें. पळयत रावात
तुमचें आवडीचें चॅनल द CCR TV चॅनल. थँक्यू.